बुकांचे पब्लिकेशन एक विंग जाल्यार दुसरें विंग फिचर फिल्म आसा. फिचर फिल्म साधारण 25 लाख या 30 लाखां म्हणून ताचें बजेट आसा. स्टॅनी बेळा आसा तसो डायरेक्टर, सद्याक तें रिलीज जावंचेर आसा. ताचे उपरांत आनी एक फेस आसा म्युजिकाचे, तातूंत यूट्यूब सिंगल्स आसात, 25 यूट्यूब व्हिडिओ हांवें केल्यात. हातूंत आमी सगळे बॉर्डर आनी बाउंड्रीज गोंया कर्नाटका ते हे सगळे उतरून आमी कोंकणीच्या वडावळ्या घेतात. ते देखून आमी म्हणजे MDVK इज ए फ्लॅगशीप प्रोजेक्ट म्हणून त्या भायरी कोंकणीच्या सलावत कामाक तांची मदत आसता. किटाळ पब्लिकेशन सुरवात जाल्लें 2011 वर्सा. तातूंत किटाळ.com आसा, ताच्या उपरांत आर्सो म्हणलें म्हयन्याळें आसा, ताच्या उपरांत किटाळ पब्लिकेशन म्हणून आसा. हे 3 आसा. सो हांव चड उलोवंक वचना, एक जस्ट एक ताचे प्रिपेस म्हणून. आयच्या कार्यक्रमाक बाई गोंयांत जावन आयल्यात. म्हज्या आदल्या बुकाक कोंकणी काव्य रुपा आनी रुपाक ताणें विस्तार प्रस्तावान बरयल्लें आनी गोंयांत तो बूक रिलीज जाल्लो तेन्ना हांव थंय गेलो. ते आसले आनी उदय बाबेंद्रो आसले. बाई तुमकां हांव ह्या कार्यक्रमाक गणमानाचो तांकां तांचो रेकॉर्ड आसा. कोंकणींतली दुसरी ज्ञानपीठ प्रशस्ती तांकां फावो जाल्ली आसा. तुमकां गणमानाचो येवकार मागता. तशेंच मायकल आबाच्या विशयान हांवें येदोळ सांगलें. मायकल आबाचें मायकल डिसोजा म्हळ्यार M स्टँड्स फॉर 3 M's म्हणून हांवें घेता. म्हणजे 3 M's म्हळ्यार वन इज मदर, अदर इज मदर टंग आनी मदर लँड म्हणून. आमच्या करिया इस्तासो कविता पुस्तकांत लोकार्पण जाता म्हणून वरती दादोस काय बघता. आमी हो बूक फकत लोकार्पण करिना, बदला एका नाजूक कवीचो, धारेच्या विमर्शकाचो, खऱ्या इश्टाचो सृष्टिशील प्रवास आचरण करता. जनेल हे पुस्तकाचें नांव आसा, पूण ही जनेलां उक्ती जनेलां. आमी ह्या म्हयन्याच्या 1 तारखेर गोंयांत मडगांवांत ह्या पुस्तकाचें लोकार्पण केल्लें आनी तें कार्य जावन भायर येता आसतना गोंयचो मलगडो लेखक उदय बाबेंद्रे म्हजे लागीं आनी HM लागीं आयलो आनी कितें ताका ह्या जनेल नांव आयकल्या उपरांत कितें भोगलें हें म्हणलो तो. 1946 तांच्या बापायक म्हळ्यार लक्ष्मीकांत बेंब्रेक जैलाची म्हळ्यार बंदकरीची शिक्षा जाली. 1946 4 वर्सांची म्हूण जाल्ली, पूण ती भोगून ताका पोर्तुगालाक धाडलो. 1946 भारताचें स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या उपरांत ती पोर्तुगाल, पूण मागीर ताका थंय 14 वर्सां गोंयांत येवन सोडूंक ना. अप टू 1961-62 गोंयांक सुटका मेळटा पासून ताका सोडूंक ना, म्हळ्यार 16 वर्सां ताका भितर रावचें पडलें. काय आयल्या उपरांत ताणें एक घर बांदलें आपल्या कुटुंबा खातीर, मनशां खातीर, घरच्या मनशां खातीर. आनी सगळीं घराचीं जनेलां ताणें उक्ती दवरलीं. उक्तीच, ताका सरळ नात या कितें रिपाड कितेंय ना, उक्ती जनेलां. आनी कांय शेजारच्यांनी आनी इश्टांनी ताका विचारूंक सुरू केलें, पिसो जाला रे तूं, कोणी चोर विकतीत घरा भितर, कितें व्हरतीत म्हणून. त्या दाळा ते म्हणाले की इतलीं वर्सां सरळाच्या फाटल्यान जनेलां फाटल्यान रावून को जाला म्हाका, ही जनेलां उक्तींच आसूं दी म्हणून. HMची जनेलां उक्ती, घरचें जनेल दारांत येलें, व्हड कांय न्ही, पूण दारांतल्यान पळोवंक जायनातलें जनेलांतल्यान मात पळोवंक. दारांतल्यान येवंक जायनातल्यान जनेलांतल्यान भितर येत. दार सैन्याचें, जनेल चोरांचें, तरी दारार चापकोर सुणें, जनेलार सोबीत माजार. दार घोवाचें, जनेल प्रेमीचें. देखून दिसता एका घराक दार एक, जनेलां मात साबार. पूण ह्या जनेलां भितर खुशयेचें वारें वळना आनी मोगाची सुकणी उबारता. ह्या जनेलांतल्यान मनशाच्या सेंटिमेंटांची कारगुडी कूस म्हळ्यार काळी किट्ट कूस तुका दिसता. ह्या जनेलांनी तिळ्ळ्यार तुका मोणेपण जळकाता, समाजाची वेदना दिश्टीक पडटा.
एच्चे म्हाका कुसकल्ल्या मनाक सुटसुडीत करून ज्यो कविता बरोवंक कित्याक येना ह्यो खरकुड्यो कविता जाका आमी इंग्लिशांत डार्क पोएट्री. घराक जनेल दिवपी कोण स्थापत्य शास्त्री आशिल्लो म्हाका खबर ना, पूण घराक गरज आसता ती दाराची भितर वचपाक, भायर येवपाक, भायर पळोवपाक. पूण तरी आसतना दार जरी असलें तरी कितेंशें वेगळेंशें जाय म्हणून आमकां जनेली जाय आसता. आनी तें बरोबर हांणी चिमटेंत सारकें धरलां. जनेल कित्याक जाय तें सांगून. ताजी कविता चडश्यो विनोदी न्ही, ताणी चडश्यो डार्क पोयम्स. पूण तरी की ही कविता मात तोंडार हांसो हाडले बगर रावना, कित्याक ताका एक खेरीत अर्थ आसा जो आमकां काळजा मेरेन पावता. आमकां दारांतल्यान सगळें दिसता, पूण तरी आमकां जनेल जाय आसता, कित्याक जनेलांतल्यान कितें तरी वेगळें दिसता. आनी खरें म्हळ्यार गरज पडटा आमकां कितें तरी वेगळेंशें जाय म्हणून तें ताणें आपल्या चिमटेंत धरलां. इश्टानो, जर सांगता आसतना म्हाका याद जाली उदय बाबाची जनेलाची खबर सांगली. आमचें जेन्ना लिबरेशन जालें गोंयचें डिसेंबर 1961, आमची घराक साबार जनेलां आशिल्लीं. आमचो जो मेन हॉल, घरांत भितर सरना फुडें जो हॉल आसा, सिटींग रूम मातसो लांब आसा, ताका आशिल्लीं 5 भायलीं दारां, मेन दार 5 भायलीं दारां आनी भितर 2 दारां, 3 दारां, आनी आमचे 8 दारां एका कुडीक आशिल्लीं. इश्टानो, आज सगळ्या जनेलाक ग्रिल्स बसल्यात. पयलीं एकाय जनेलाक जनेल नाशिल्लीं, दारांत आशिल्लीं, सॉरी दारांत आशिल्लीं. पूण आफ्टर लिबरेशन, खऱ्या अर्थान लिबरेशन जातकीच जनेलाची दारां जावपाक जाय. पूण आमच्या गोंयांत उरफाटें जालें. आमची जनेलां आमकां दारां मोडून किंवा दारां अर्द करून ताजी जनेलां करची पडली. आमच्या घराक जे आमच्या सालाक जी 3, 2, 5 आनी 7 आशिल्ली, 5 तरी आशिल्लीं भायल्यान उक्ती जावपी, ती सगळीं 5 दारां आमी जनेलां केलीं. हाजें कारण, ताजे फाटल्यान कारण कितें तें तुमी सोदून काडात. जनेलाक जो वेगळो अर्थ आसा तो आमकां कवितेंतल्यान बारीक पळयल्यार आमच्या लक्षांत येतलो. आनी ही जी विपरीत जें घडटा तें आमी कशें चिमटेंत बरोबर साहित्यांत धरतात ताजी ही जाण आसा. तशी जनेलाचेर खूब जाणांनी बरयलां. दामोदर मावजो म्हणून एक लेखक आसा, ताणें आपल्या कथांनी जनेलाचेर कितें तरी बरयल्लें आसा. तागेली एक कथा आसा, खिळी, इंग्लिशीन ताजें नांव चॅस्टिटी बेल्ट. ह्या कथेंत तारवड्याची बायल जेन्ना तिचो घोव तारवार आसता तेन्ना जनेल उक्ती दवरता आपल्या मिणा खातीर. तर मिणाक भितर घेवपाक जनेल जाय आसता, आनी तेच बरोबर तागेले कवितेंतूय आमकां दिश्टी पडटा. जनेलांतल्यान भितर येता मागीर ताजी फुडें कितें जाता तें वाचता जाल्यार हांव कथा सांगचो ना, तुमी कथा वाचात मागीर. एच एम एक साहित्यकार, हांव ताका फक्त कवी म्हणचो ना. खरें म्हणजे म्हाका जेन्ना वाचलें ताजे बद्दल आनी ताजी जेन्ना कथा, सुमार कथा आसात म्हणून वाचले तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें. निर्मल वर्मा म्हणून एक हिंदी लेखक, मोठो लेखक, म्हणजे नोबेल प्रायज मेळपाच्या योग्यतेचो मनीस, ताणें बरोवन दवरलें आसा. ही हिमसेल्फ वॉज अ शॉर्ट स्टोरी रायटर एंड ऑल्सो नॉवेलिस्ट टू सम एक्सटेंट. ताणें बरयलां, द डिझायर टू रायट अ पोएम arises from desire to write a short story arises from desire to write a short story in the narrative form of novel. So तो तिनी एकठांय हाडटा. कविता बरयतलो जाल्यार कथेची जाण आसूंक जाय आनी नॉवेलाची जी विस्तार आसा तोय येवंक जाय. आनी ज्या अर्थीन कविता बरयल्या, कथा बरयल्यात, आतां हाजी फुडलो स्टेप तो रोखडोच आनी रोखडीच कादंबरीक हात घालचो. कित्याक कोंकणीक आज कितलेंय साहित्य निर्माण जालें आनी आमच्या मायकल बाबान तर तुमकां ओपन ऑफर दिल्ली आसा. बरेयात पुस्तकां, 100 पुस्तकां छापपाची जबाबदारी आमची. आनी खरें तांचे खातीर एक विशेश ताळी जावच्यो. कित्याक आज आमचे कडेन एके काळार
सम्राट अशोक आशिल्लो असे खूब सम्राट आमचे देशात जावन गेले पूण बुद्ध एकच जावन गेलो आनी बुद्धाक अशोक सम्राट अशोक मेळ्ळो म्हणून बुद्धाचो प्रसार सगळे कडेन जावंक पावलो. आज दुर्दैवान आमचे कोंकणी कडेन किंवा आमच्या देशांत खंयच आमचे कडेन बुद्ध खूब जाल्यात सम्राट अशोक मेळना पूण हांगा सम्राट अशोक आसा कोंकणीक बरो फुडार आसा हाजी म्हाका शाश्वती दिसता आनी हाजें आश्वस्त दिसता. आतां हो बरयता तेन्ना कित्याक बरयता बरोवपाक कारण लागता तो संघर्श ताका जिवनांत जो संघर्श लोक करता तो दिश्टी पडटा. संघर्श कोण करता आमकां दिसता गरीब लोकूच संघर्श करतात म्हूण ना संघर्श हो सगळ्यांक लागता. तुमी आमी जाणात एक प्रकृती आसता आनी एक विकृती आसता. प्रकृती आनी विकृती आमची एक सतत संघर्श चालू आसता आनी आमी जाका संस्कृती म्हणटात इट इज अ प्रॉडक्ट ऑफ संघर्श जो आसा प्रकृती आनी विकृती हांचे संघर्शांतल्यानच संस्कृती निर्माण जाता. संस्कृती हो आमचो विशय न्ही एक लेखक म्हणून सांगता आमचो विशय प्रकृती आनी विकृती हांचे मदलो जो संघर्श आसा तो आमी शब्दांकन करून दवरप हें आमचें काम हेंच काम एचएम करता. आनी म्हणून आमकां ताज्यो कथा त्या कविता आमकां डार्क दिसतात. इश्टानो जे लेखक जे साहित्यकार आसात ते बरयतात कित्याक बरयतात आनी कितें बरयतात. जर फाल्यां फेस्त जालें तर फेस्ताचेर बरोवचें ना पूण फेस्तांत कितें तरी जें वायट घडटा ताजेरूच बरयतात. आमकां ह्युमन एगनी जी आसा जी वेदना आसा ती साद घालता. आमच्या फाटल्यान खूब साहित्य रचून जाल्लें आसा. आमच्या फाटल्यान वेद आसात 4 येदे व्हडले वेद आसात. आमकां वेद साद घालनात आमकां लोकांची वेदना साद घालता म्हणून अशे तरेचें साहित्य निर्माण जाता. म्हणून तांणी साहित्याक आमकां तें काळी देग दिश्टी पडटा. म्हणून मेरविन बाबान म्हणलें की हाजी कविता ही डार्क कविता म्हणून. ही डार्कनेस खंयच्यान आयला हें तुमकां बेगीन सांगपाक गरज ना हातूंतल्यानच तुमकां कळ्ळें. कारण त्या खातीर एक कलाकार जाय आसता हे अचूक आपल्या उतरांनी धरपाक एक कलाकार जाय आसता आनी ह्या कलाकारा कडेन एक पॅशन जाय आसता. हें पॅशन ताजे कडेन आसा पूण फकत पॅशन आसलें म्हूण जायना. पॅशन घेवन मुखार वतात. हांवें पळयल्यात खूब लेखक आसात पॅशनेटली बरोवपाक बसतात आनी खंय तरी थांबतात आनी चड करून कोंकणी सारके भाशेंत बरयतात जांकां चड व्हडलो फुडार ना अशें दिसता. कित्याक ते बरयतनाच खंय तरी पुस्तक छापून येतलें खंय तरी पुरस्कार मेळटलो ह्या खातीर बरयतात. पूण जो खरें पॅशनेटली बरयता आउट ऑफ पॅशन बरयता ताका देर इज नो एंड. कित्याक पॅशन जो जाचे कडेन पॅशन आसा तो परफेक्शनाचे दृश्टीन फुडें वता. आनी पॅशन आनी परफेक्शन आमकां दिसता हाजे मदीं फासला जो आसा तेजें अंतर आसा तें थोडें नासता. कित्याक परफेक्शन हेज नो एंड. आमकां केन्नाच कांयच परिपूर्ण मेळना. आमी आतां आमचो रामायणांतलो राम धरया आमी म्हणटात राम हो परम पुरुश पूर्ण पुरुष पूण इश्टानो ताणें बी शंभुकाक मारिल्लो आसा. म्हणजे आमी कोणाकच पूर्णत्व दिवपाक पावनात. कित्याक दोय व्हडलो मनीस जरी जालो तरी ताजे कडेन तो परिपूर्ण आसना. म्हणून परिपूर्ण जावपा खातीर जी वाट आसा ताका अंत नाशिल्ली अंत पार नाशिल्ली वाट ती पूण ती वाट चलत रावप हें चड म्हत्वाचें. आनी म्हणून जे पॅशनेट जावन लेखन करतात साहित्यकार जावन गेल्यात आमच्या हांगा कर्नाटकांतलेच कितलेच कर्नाटक आय एम व्हेरी प्रावड टू से चडांत चड ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळ्यात ते कर्नाटकांत नेक्स्ट टू हिंदी ऑफकोर्स नेक्स्ट हिंदी येदी व्हडली भाशा म्हणून तांकां माफ करया. चडांत चड क्रिएटीव रायटर्स आसात ते आमच्या कर्नाटकांत आसात. हांव आमचे म्हणटा थंय मातसो लागीं येता आमचे बॉर्डरीचेर आसात म्हणून. पूण खरेंच अभिमान दिसपा सारकी गजाल कित्याक दे आर पॅशनेट अबावट देयर रायटिंग्स आनी दे सीक परफेक्शन इन देयर रायटिंग्स. म्हणून तांकां केन्नाच देर इज नो एंड आनी अनएंडींग असो जो प्रवास आसा तो फुडें फुडें वचत आसा. प्रत्येक जावन आयिल्ल्या गोंयच्या म्हज्या काल हांवें म्हणटालें नामोदर बाबान सांगिल्लें बरें आतां गोंयचे आनी कोडयारच्यांक संबंद जाला आनी तुमचे चेडूं आमच्या सारक्या गांवचे चेडूं तुमच्या सारकें जावन मागीर ट्रीप सोडोवन दिवन मे बी एक हांगा आयिल्ल्या चेतन बाबू प्रशांत बाबू आनी उरल्यांक
आणि हांगा कोंकणीच्या मोगा खातीर ह्या कठीण परिस्थितीन एक्सप्लेन करा सगळ्यांक आमकां गोत्ता चड सांगूं वचना हांगा आयिल्ल्यांक तुमकां सगळ्यांक ह्या कोंकणी खातीर तुमी दिल्ल्या खंयच्याय सेवे खातीर एक तो पदां जावन दी बूक जावन दी कादंबरी जावन दी और ते बुकान गोनगी वाचिल्ल्यांक आनी साहित्याक एक काले दिल्ले काले समृद्धी दिल्ल्या तुमकां सगळ्यांक पयले प्रणाम आनी हें काले देव बरें करूं म्हणून म्हणजे 2 उतरां सुरू करता. हांवें म्हणजे काल म्हणल्यार आज एक हांवें त्या दिसा एका हाणें उलयतना एक बुकाचें कितें सांगलें म्हणल्यार म्हाकाच गोत्त असल्या प्रकार करता गोताय खंयचे एक इतल्यो काणयो आनी बरोवन कितल्याशा जाणांच्या काबाटांत आसल्या म्हाका सुमार जण साहित्यान मेळ्ळ्यात ते मेळ्ळ्यात कळ्ळें तितले बरोवन कितल्या कश्टांनी कितल्यांतून कितल्योश्यो काणयो बरोवन एक प्रिंट केल्ल्यांक कोंकणींत म्हाका गोत्तो ना गोंयच्या म्हाका गोत्तो ना हांगा कोंकणींत आतांची परिस्थिती ऑलमोस्ट पयलींची परिस्थिती तेच कोंकणीचे बूक बोल्सांतले पयशे घालून प्रिंट केल्यार सदांच जावचे 90% नस्ट फर्स्ट ऑफ ऑल पयशे हाडिये ते कर जाल्यार उपरांत ती कोण येतात की ना गोत्तो ना सो इतले कश्टान बरोवन हें करून ते जाल्यार म्हाका एक बघलें तांचे 90% और 99% तांचे टॅलेंट एक आमी इल्लेशें एक पाठिंबो दिलो जाल्यार ताका काही टेन्शन नासतना फायनान्शियल टेन्शन नासतना आनी प्लस एक बूक काडचो म्हळ्यार एक बरोवचें मात न्ही ते आतां आज बूक पळयात तुमी ताचें कवर ताचें भितरलें हें प्रिंटींग तें पुरो आसा ताका एक नॉलेज आसलें सकयल कुट्स जालें जाल्यार आनी ताचे उपरांत बूक म्हळ्यार खंयचे बरयले कविता जावन दी और कादंबरी जावन दी खंयचे बरयल्ल्यांक ते एक विमर्श करचे बरें खंयचे वाचून विमर्श करून थोडे फावटी इल्लें गायड करतात ते कशें ते इल्लें समजून एक एलिजिबिलिटी आसल्यार एलिजिबल ते प्रिंट करून दिवची एक जबाबदारी कुठली जबाबदारी आज मायकल डिसोजा विजन कोंकणीच्यान आनी काणी गेल्लो म्हणटी आनी हांचे मिटिंगां कितले सांगून सादेना तितले मिटिंगांत ते वाचेचे इतले बूक इतले आसा आतां परतून आयल्या कोण धाड आनी सुरू केल्या उपरांत आनी पब्लीश केल्या उपरांत लोक दिवता तांकां एक उमेद मेळटा पयले काबाटाच्या भितर आसले सुमार जाणांची आर्टिकलां भायर आयल्यांत आनी तातूंत आनी सिलेक्ट करून इतल्या हाचेर तांणी प्रिंट केल्यात तें जाल्लें म्हणटी आमकां एक व्हडलो एक अवकाश म्हणून आनी पर्टिक्युलर म्हाका सांगचें म्हणल्यार कोंकणी खातीर एक काम करूंक आनी ते इम्प्लिमेंट करूंक आनी ते उरोवंक एक अवकाश म्हणटा तुमकां ह्या परतून तुमच्या हांव देव बरें करूं म्हणटा कसन की उरलो का म्हणलें की ल्हान उलय लायक तरी मन भरलाय खुशे विशय कसं म्हळ्यार आमगेल्या विश्व कोंकणी केंद्रा मुखांतर हें मायकल डिसोजा विजन कोंकणी कार्यक्रम एग्जिक्युशन जावन एक वर्सांत 20-21 बूक जाल्ले म्हणटाना हांव केन्नाय उलयतना पुराय कडेन म्हणूं आसा कसो म्हळ्यार कोंकणी जनांक कोंकणी जनांनी आमी आदर्सून घेवन हात धरून वचूंका विंगड कोणी येवन आमकां सहाय करता म्हणलें म्हणना कित्याक म्हळ्यार आमगे भाशे वयरपी ते आमकां मात्र विंगडांक कितलोच म्हूण आमकां गोत ना म्हणटाना आमगेले मायकल बाबान हें एक लीड घेवन हें केलें निमित्ती विश्व कोंकणी केंद्र केवल बुद्ध मात्र न्हय ताजे चक्रवर्ती मेळ्ळो मुखावेल दिसांत छान छान कार्यक्रम करता म्हणून आश आसा विशेष जावन ट्रान्सलेशनाच्या विशयान जावन मस्त काम जावका सो आमी विश्व कोंकणी समारोहांत ट्रान्सलेशनाकय समंत पावील एक अवॉर्ड दिताची प्लस आतां हें नवें जावन कंटेंट क्रिएशन जावचें हें पुरो एक छान विशय मुखावेल दिसांत मायकल बाब तुमी आणखी एक थोडेची विंगड विशेष जावन आमगेल्या युवा लेखक आसाची आनी असल्यांकय आमी एक कसं न्ही एक प्लॅन करून करका म्हणून आसा इता म्हळ्यार यंगस्टर्स आज आमकां मस्त उणे आमगेले ओट्टू मेळना आसाची कविता ट्रस्टाले प्रोग्राम हांव पुराय केन्नाय पळयता बारीक खुशी जाता एक 6-7 वर्सां चेडवान पुराय तांणी सांगचे पोएट्री पुराय पळयल्यार आमी स्टेजार आतां नर्वस जाताची तांणी आनी निमतार अपडेट जावन एक 5 मिनीट पुराय म्हणल्यार हांव पळयला म्हणटाना एक कोंकणी समाजाक एक शुभ संदर्भ मुखावेल दिसांत आसले
तत्तावण कार्यक्रम पुरे तत्तावळ जावो आणि विशेष जावन मस्त कोंकणी संघ संस्थे आमगेल्यान आसाची थंय पुरे कार्यक्रम केवळ एक कोंकणी भाशेत एक जाग्यार मात नाही संघ संस्थे आम्ही मस्त आमगेला बिझनेस आशा पुरो खंय आशा पुरो थंय पुरे असल एक एम्बियन्स क्रिएट करून आम्ही करका आणि विशेष जावन आमगेला मस्त तरणाट लोक पुरे व्हड IT कंपनीत पुरे काम करताची थंय पुरे एक कोंकणी संघ म्हणून स्थापन करच्याक आम्ही मुखावेल दिसांत ಸ್ವಲ್ಪ एनकरेज केलें म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता कोंकणीक संबंध पाविला ಸ್ವಲ್ಪ बरपी पुराय चड जावन काम चड जातलें आनी मुखावेल जनरेशनाक बॅटन पास ऑन करचें एक काम जातलें म्हूण सांगताची हेच्यान तुका आनी इतलें बरपी मुखार सुरू येवो आनी येवन पाविल सर्व जाणांक देव बरें कर म्हूण सांगून मेळ्ळें 2 तर